नमस्कार, हांव राजदीप नायक गोंयकारांनो. तुमच्या मोगान तुमचे कृपेन आमी पयले फावट कोंकणी नाटक लंडन वचून आयले. लंडनचो टूर सक्सेसफूल करून आयले, लोकांच्या काळजान जागो करून आयले, लोकांची मनां जिखून आयले. ह्या आमच्या टुरा खातीर ज्या ज्या लोकांनी आमकां मदत केल्या आमी लंडन पावपा खातीर तांकां देव बरें करूं म्हटल्या शिवाय रावून जाता. आमी तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांत पयलीं आमचो जॅक बाब जो आमच्यो टिकेटी विकता कावंटराचेर मडगांवच्या, ताणें सगळ्यांत पयलीं हो इनिशिएटीव घेतलो, आमची वड पावयलें. आनी ताका लागून त्याच बरोबर लॉरी त्रावासो जो आमचो सिंगर तियात्रान माचयेर जो गाजयता तो लॉरी बाब, ताणें आमचो व्हिडिओ केलो. तेज्या बरोबर ताजी भयण आनी ताचो भावोजी जी म्हजी क्लोज फ्रेंड, फॅमिली फ्रेंड, ब्रदर पिटर बाब आनी ताजी घरकान्न, ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. गोंयान आमकां सेराफीन कोता बाब, टॉनी फेर्नांडीस, पिओ बाब, डॉल्सी बाय ह्या सगळ्यांनी आमकां खूब खूब मोग दिलो. त्या भायर फिलीप डायस जो आमकां कितलेशेच फावटी तेजें स्वप्न आशिल्लें की आमचें नाटक लंडन वयचें म्हणून, ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. मार्कूस बाब, सुदेश बाब नागवेकार, रविंद्र भवनाचो टोटल स्टाफ, तालक बाब, त्या शिवाय थंयचे आमचे किशोर गांवकर बाब जाणें आमच्या नाटका बद्दल बरयलें, अतुल पंडीत, सगळ्यो प्रेस मिडिया जाणें आमकां हेल्प केलो, ते संदेश प्रभुदेसाय आनी सगळ्यांत म्हत्वाचे तियोतीन बाब आनी एंथनी डिसिल्वा जाणें आमकां सगळ्यांत पयलीं आमचें नाटक कॅथलीक ऑडियन्सा मुखार संदी दिली, त्या खातीर ताका देव बरें करूं म्हणटा. आंतोनेत द मायना हेकाय आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. लंडनचे ताणें जबाबदारी घेतला तो कार्लोस बाब, मारियानो बाब, टॉमी आफोन्सो, क्रिस पेरेरा, मार्क सिल्वा आनी बाकीचे यूथ असोसिएशन टीम, बोशू, इंडियन एम्बसीन आमकां आपोवन व्हरून च्या दिवपी क्लेटन बाब, एंड्रू बाब, आगोस्तीन बाब, कितलेशेच जाण हांगा आमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमचो उमेश नायक, हांगच्यान जेन्ना आमी थंय पावले तेन्ना प्रत्येक दिसा आमी कितें खाल्लां, कितें जेवलां, शो कशें जालें हाजी व्हडलो भाव, बापूय कशें काळजी घेवपी उमेश, तुमची सगळ्यांक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुमकां लागून, तुमच्या कृपेक लागून आनी ज्या ज्या कोणाची नांवां उरलीं आसत जाल्यार तांकां सगळ्यांक लागून आमी पावले, लंडनाक पावले. पूण एक खंत दिसता, ती खंत उक्तावपा खातीर हो खरें म्हटल्यार आयज व्हिडिओ. ज्या ज्या लोकांनी आमकां हेल्प केल्या त्या कितल्याशाच लोकांक, कांय तियात्रिस्ट, सगळे तियात्रिस्ट न्ही, कांय तियात्रिस्ट म्हणटाले खंय नाटक कित्याक व्हरता, त्या नाटकांत कितें आसा, त्या नाटकाक लोक जावचे ना, अशें जे उलयताले तांकां एक थोडें हांव क्लियर करपाक सोदतां की हांव राजदीप नायक आयज आनी कालूच नाटकान येवना. म्हाका 26 इयर्स जालीं. 1998 हांवें म्हजी नाटकां सुरू केल्लीं. ती आतां मेरेन, फक्त कोरोनाचें एक वर्स सोडलें जाल्यार आतां मेरेन हांवें 85 प्रोडक्शन्स नवीं केल्या आनी ताचेर रावंड अबावट 12,000 शो ऑल ओवर गोवा, इन इंडिया, म्हणजे दिल्ली पर्यंत, मुंबय पर्यंत सगळ्याक शो केल्या. आनी हें नाटक हांव बेश्टेंच करिना. हांव ल्हान आसतना हांव वर्कशॉपाक करतालो विजय कुमार नायकाच्या अंडर. थंय हांव नाटक शिकलां, कितें नाटक म्हणटा तें केलां. ताच्या उपरांत म्हजें ग्रॅज्युएशन हांवें हिंदी आनी कोंकणीन केलें. म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन हांवें कोंकणीन केलां, कोंकणीन हांवें MA केल्या, भाशा शिकलां. ताच्या उपरांत कोल्हापूर युनिवर्सिटीन मास्टर इन परफॉर्मिंग आर्ट्स MPA कंप्लीट केल्या. ताच्या उपरांत कला अकादमीचो एका वर्साचो एक्टिंगाचो कोर्स केला. आनी त्या भायर हे सगळीं इतलीं नाटकां केल्या उपरांत आयज खंय तरी 26 वर्सां उपरांत लंडन वचपाची संद मेळटा. तेवूय बीन ही म्हादय मायन आमकां थंय व्हेल्या, कारण हे गोंयचो इशू लोकांक आवडलो. आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा जे फादर, म्हणजे गालजीबागच्यान आमच्या पेडण्या मेरेन आनी वास्कोच्या सड्या वयल्यान सत्तरी मेरेन ज्या ज्या फादरांनी आमची नाटकां आमकां व्हरून आमचें नाटक बरें आसा म्हूण लोकां मेरेन पावलें, तांकां सगळ्यांक लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे तियात्रिस्ट अशें म्हणटा की कोंकणी नाटकां कित्याक व्हरता काय म्हणून, आनी एक गजाल सांगपाक सोदतां. आमच्या गांवांत आमी एक नाट्य महोत्सव करताले, फाटले कितल्याशाच वर्सान करत आसा. ती नाटकां आमच्या गांवांनी केन्ना तियात्र पळोवपाक मेळनाशिल्ली, म्हणून आमी तियात्रां हाडून आमच्या ऑडियन्साक मेळची म्हणून आमी महानंद मनीस हो सयतान किंवा जॉन डिसिल्वाची तियात्रां आनी जायतीं तियात्रां हाडून हांव हें नाटक म्हज्या गांवांतल्या, कारण हांगा कॅथलीक समाज ना, पूण तो तियात्र लोकांक पळोवचो म्हणून हांव तियात्रां करतालो. हो म्हजो तियात्रा खातीरचो थोडोसो वांटो. म्हणून अशें कांय तियात्रिस्टां कडेन उपकार करून मागता की नाटक आनी तियात्र डिफरन्शिएट करूं नाका. आमचें बरें नाटक जाल्यारूच लोक व्हरतले. कारण आमी सदीं म्हणटा म्हजो देव हो देवळान नासता, तो मुखार खुर्चेर बसलेलो आसता. आनी त्याच देवान म्हाका व्हेला. जे तियात्रिस्ट
हें लोकांक सांगता तांकां कित्याक व्हरता ताणें उपकार करून एक शो म्हजो पळोवचो आनी मागीर कमेंट करचो. म्हजो एक शो आतां 6 तारखेक वास्कोच्या रवींद्र भवनान 3:30 आसा आनी 7 तारखेक मंडे 3:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवन जावपाचो आसा. ज्या ज्या लोकांनी पळोवना आनी जे फक्त उलयता तांणी येवन पळोवचें आनी मागीर ठरवचें. नाटका बद्दल उलयतना गांव जाला जाणटो. तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट देव बरें करूं. धन्यवाद.